Good morning, everyone. First of all, thank you all for coming here. We are super excited to launch Uloi Fuloi, Goa's first spoken word festival. And we are happy that you are here to support us. Let me open this press conference by introducing Cecil Rodriguez. Cecil Rodriguez is a founder of Encore Academy of Performing Art, and she is the ambassador of this festival. It is her dedication that has made us possible to do this event. Next we have Praveen Sabnis, a poet, theatre artist and an auditory coach. As a festival curator, Praveen has played a key role in shaping the entire festival. I would like to mention Francis Coelho, who is the director of this festival and also the founder of Encore Academy of Performing Arts. Unfortunately, he couldn't be a part of this press conference. I would also like to mention Shailendra Mehta, who is a poet, writer and a journalist whose work adds a special touch to our festival. As a producer of this festival, I want to express my gratitude to media for being here today and for all the support that you have given. It is your support and coverage that is allowing us to do such a big event, and it's amplifying our efforts. Once again, thank you so much. I would like to ask Cecil Rodriguez to tell something more about Encore Academy. Thank you, Anup. Encore Academy of Performing Arts. आम्ही 5 पिलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स आम्ही प्रमोट करता. डान्स, म्युझिक, थिएटर, मॅजिक आणि स्पोकन वर्ड्स. आम्ही जाणा की भुरगीं धाकटी आसतना भुरग्यांक जायते टॅलंट हा आणि ते नर्चर करपाक आम्ही गोंयभर स्कुलांनी भोंवता वर्कशॉप्स आणि प्रोग्राम्स करपाक. We have visited more than 100 schools and have touched 30,000 children's lives all over Goa. आम्ही जाणा जेन्ना भुरग्यांक वर्कशॉप्स आणि प्रोग्राम्स मेळता in performing arts, तेंका because it helps in focusing essential skills आणि हे essential skills म्हणल्यार कितें, तेंका कॉन्फिडन्स मेळता, तेंका डिसिप्लिन मेळता, they have communication skills and focus. भुरग्यांक हे सगळे स्किल्स मेळ्ळा जाल्यार they will excel and grow in their entire life. So आयज म्हाका खुशी भोगता की we as Encore Academy we are organizing Uloi Fuloi, गोंयचे पयले स्पोकन वर्ड फेस्टिवल आणि ते जाता 20 तारखेर ऑगस्टाचे ऑन वर्ल्ड गोवा डे. आम्ही हे वर्ल्ड गोवा डे कित्याक ऑर्गनायज करता? बिकॉज कोंकणी वॉज लिस्टेड एज द नॅशनल लँग्वेज इन द कंट्री. आणि गोंयानूच न्हय, गोंयभर जे गोंयकार हा, खंयच्या देशान हा, आयच्या दिसा जे 20 तारखेर जे आमी मनयतले सगळी जाण सेलिब्रेट करता एज वर्ल्ड गोवा डे. आणि ते मनान धरून आमी हे स्पोकन वर्ड फेस्टिवल आमी थारायला. आणि ते क्युरेट करपाक आणि ते प्लॅन करपाक इज प्रवीण सबनीस. नमस्कार. उलोय फुलय गोंयचे पयले स्पोकन वर्ड फेस्टिवल म्हळ्यार उलोवपाची जी उतरां आसा ताचे फेस्त. हे घडोवन हाडटा आमी ज्या दिसा कोंकणीक मान्यताय मेळिल्ली भारतीय संविधानान, त्या दिसाक 2000च्यान सगळी कडेन कॅनडा, अमेरिकेक खूब कडेन गोंयकार जे आसा ताणें सुरू केल्ली गजाल वर्ल्ड गोवा डे मनोवपाक. आनी अंदू आमी चिंतलें की आमी खूब बरो प्रोग्राम तयार करया, जातून कवी वाचपी आसतले, कथा सांगपी आसतले, रॅप करपी, स्टँडअप कॉमेडी हांसोवपी, वेगवेगळे विंगड विंगड प्रकार जे आसा उलोवपाचे ते सगळे घेवन बऱ्यांतले बरे कलाकार. हातून रमेश घाडी आसा, गोदालूक डायस आसा, आमचे प्रेस नोटान सगळीं नांवां आसात ती, शकुंतला भरणे, मागीर शिरीश लवंदे, अमित नायक आसा, आयन भट आसा, तो लोकसंगीताचेर कितें तरी करपाचो आसा, मांडपाचो आसा. आनी अशें प्रत्येक जाणाक आमी प्रत्येक जाणान बरी तयारी केल्या. आमचे इंस्टाग्रामाचेर हाचे प्रमोशन्स चालूच आसा. आनी आमी हे पयले पावल मारता. फुडले जे आसतले ते आनी व्हड आसतले फुडल्या वर्सा. पूण आमी जेन्ना हो कार्यक्रम करता तेन्ना की
आमकां जाय की लोकांनी जशें सेसिलान सांगलां स्पेशली भुरग्यांनी तांकां कॉन्फिडन्स मेळपाक जाय आनी त्या खातीर आमी त्या भुरग्यां खातीर ऑडिशन्स दवरिल्ले व्हिडिओ हे धाडले ताणें आनी त्या सगळ्या भुरग्यांक 30 आनी 7 भुरग्यांनी आपले व्हिडिओज धाडिल्ले तांकां सगळ्यांक आमी हाडटा आनी त्याच दिसा 4 वरांचेर वर्कशॉप घेता तांकां शिकोवपाक आनी तातूंतले जे आमी वेंचून काडिल्ले बरे जे आसात ते थंय आपले उलोवपाचे वेगवेगळे प्रकार आसा कथा आसा हांसोवपाचे आसा कविता वाचपाचे आसा ते मांडटले थंय ताचे नंतर 6 वरांचेर ESGच्या मॅकेनेस पॅलेस ऑडिटोरियम 1 हातूंत हो कार्यक्रम जातलो ह्या कार्यक्रमाक आमी कोणाक काय बंधनां घालूना कोणी येवं शकता पूण ताणें आमच्या वेबसायटीर येवन रेजिस्टर करपाक जाय कित्याक तांकां तिकेट मेळटली तिकेटीक पयशे ना एंट्री काय घेना आमी पूण रेजिस्टर करून येवपाचे दिल्ल्या पासाचेर त्या सिटार बसचे आनी हो कार्यक्रम आमी खूब सुंदर तरेन स्टेज मांडपाचें थारायलां ताका लायट सावंडाचे सारके बऱ्यांतले बरे क्वॉलिटी म्हळ्यार इंटरनॅशनल वर्ल्ड युवा डे म्हळ्यार इंटरनॅशनल लेवलाचो आमी करूंक सोदता आनी ते रेकॉर्डिंग आमी बऱ्या तरेन इंटरनेटाचेर घालतले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी मुजरत थंय येवचे आनी वेगवेगळे लोक जे आसात कशे आमचे कलाकार मांडटात ते तुमी पळोवचे ह्या उलय फुले कार्यावळ खातीर एक आमी मागले की शैलेंद्र मेहता जे स्वता बरे कवी आसात लेखक आसात की ताणें एक कविता बरोवची जी कविता आमी ह्या उलय फुले फेस्ताचे एक म्हळ्यार एंथम म्हणपाक जाता एक अशी कविता जी आमी तुमच्या मुखार आतां मांडूंक सोदता तुमच्या मुखार येता शैलेंद्र मेहता जे तुमच्या हातूंतले समाजातले पत्रकार समाजातले तशेंच एक बरे कवी आनी लेखक कोंकणी उलय कोंकणी फुलय मोगाच्या उतरांचो पावस मनार जडय दुस्वासक काडून उडय मोडून वण्टी साकव घडय दुस्वासाक काडून उडय मोडून वण्टी साकव घडय भावपणाचो साथ घालून मतभेदांच्यो गाठी सोडय कर तुजें उलोवप मोवाळ कर तुजें उलोवप मोवाळ सांग काणी कथा विचार वाडय कोंकणीची गिरेस्तकाय गावन नवें गीत कांतार आमची भास आमचो स्वास आमची भास आमचो स्वास स्वाभिमान आनी अस्मिताय भावपणाचे नाते जोडूंक एकचाराचे रोपले लाय भावपणाचे नाते जोडूंक एकचाराचे रोपले लाय सो एकचाराचो संदेश दिवपी हे आमची कविता आतां आमी हो पोस्टर आसा तो तुमच्या मुखार दवरता हो आमचो सोशल मिडियाचेर सुद्दां आसा सगळे कडेन आनी आमी विंगड कलाकार आसा तांचे शाउट आवट म्हळ्यार तांचे ल्हान ल्हान व्हिडिओ ते आपयतात फेस्टिवलाक हे चालू केले आमी आतां पर्यंत 4 कलाकारांचे ऑलरेडी आसा थंय आनी येत रावता आमी 2 सत्रां आसा आमचे 4 ते 5 वर्कशॉप आसा वर्कशॉपाक विद्यार्थी आसतले तर 30 आनी 7 भुरगीं आसात पूण ताचे शिवाय आमी दुसऱ्या भुरग्यांकूय येवंक दितले आनी तांकां आमी थंय ते मांडटले भुरगीं मांडटले मागीर आमी एक थोडो गॅप दवरला तांकां सगळ्यांक रिफ्रेशमेंट बी दिवन आनी सोम आमी दुसरें सत्र सुरू करतले आनी दुसऱ्या सत्रांत थंय 11 आमचे कलाकार आसात कविता वाचपी काणी सांगपी हे उलोवपी विशयाचेर एखाद्या अशें करून मागीर भुरग्यांची काणी बरोवप एक ल्हान भुरगोय आसा स्कुलांतलो आयन भट जो लोक परंपरेंतले प्रेजेंटेशन करता ओरिजिनल करता तो हे प्रत्येक जाण जे कितें मांडटले हे खुबशे ओरिजिनलूच आसता वर्कशॉप आमी 1 वराचो दवरला पूण फुडल्या फावटी ना 1 वराचो 1 आवर वर्कशॉप त्या दिसा आसा आमचो इव्हेंट सांजचो 4 ते 7:30 4 ते 5 तो वर्कशॉप तातूंत आमी त्या भुरग्यांक आनी ट्रेन करता कित्याक आमकां बरी उमेदीन आयल्यात प्रेजेंटेशन पूण तांकां मातशें मार्गदर्शन जाय म्हणून आमी ते दिवंक सोदता
आणि फुडल्या वर्सा आमी 2 ते 3 दिसाचो फूल डे करतले. पण तातूंत वर्कशॉप्स आसतले, मागीर व्हडले व्हडले लोक आमी हेर कडल्यांनी आपोवंक सोदता. आणि तुम्ही आतांची नांवां घेतला न्हू, रमेश गाडी असो आनी जायते लोकांची, पण ती जी लोकां तांकां ह्या सारकी व्यासपीठ मेळोवन परत प्रमोट करूं जाय अशें दिसना तुमकां कोंकणी? हय, ते करत आसात. आतां म्हाका दिसता पयर दूरदर्शनाचेर कितें तरी कार्यावळ जाल्ली, रमेश गाडी वांगडा हांवें स्वताच ऑर्गनायज केल्ल्यो आतां पर्यंत 6 व्हडल्यो कार्यक्रम जाल्यात, जुगलबंदी, काव्य जुगलबंदी. पूण ताचे जायत आसता. ही नांवां जी आमी आपयल्या न्ही की त्या क्षेत्रांत, म्हणजे आतां एक शिरीश लवंदे म्हणून एक आसा न्ही, तो गावपी हरशीं, पूण ताणें एक कातार केल्लें आल्फ्रेड रोजाचेर, जे आल्फ्रेड रोजाची काणी सांगता, तें तो मांडटलो. पूण हे संगीताचो कार्यक्रम न्ही, हो उलोवपाच्या उतराचो, म्हळ्यार तो गायतलो मातसो, पूण तातूंत आमी संगीत बिंगीत वापरना. फक्त आतां मातशें कितें खंय घुमट, खंय मातशें गिटार बितार आसूं शकता. सुनील सरदेसाय, आर्किटेक्ट सुनील सरदेसाय आपल्या बाबाची, म्हळ्यार डॉक्टर मनोहरराय सरदेसायची बेब्याचे काजार कविता आसा भुरग्यांची, सुंदर कविता आसा, ती तो मांडटा. ती ताणें पयलीं सेरेंडिपिटी फेस्टिवलाकय मांडल्या आणि गोवा आर्ट एंड लिटररी फेस्टिवलाक मांडल्या. ग्वादालूप डायस आसा, ही बरीच फामाद अशी कविता करपी आणि वाचपी आसा. मागीर राजदीप नायक आसा, आपली वासंतीक घेवन येतलो तो. आणि विली गॉयस आसा, जो खूब कोंकणी कार्यक्रमांत वांटो घेत आयला. तो बरोवपी, गावपी, पूण हांगा तो कथाकार, तो ऑडिओ स्टोरीज केल्या ताणें कोंकणीन खुबश्यो, आपल्याच बुकांच्यो काणयो न्ही, ताणें ऑडिओ स्टोरीज खूब वर्सां पयलीं केल्या. म्हणून तो कथा सांगतलो, पूण ताका कथा सांगपाक आपयला. अमित नायक हो रॅपर, सोपिता कुडतडकार हे नाटकांतले, पूण ते मोनोलॉग हे, म्हणून ताका ते म्हळ्यार आवाज आनी देहबोली, उलोवपाचे उतरां जी आसता आनी फेस्ट जे आसता, स्पोकन वर्ड, हातूंत पयलीं न्ही कविताच जाताली, पूण तातूंत हे वेगवेगळे दुसरे प्रकार येत रावल्या आणि आमी तांकां सगळ्यांक घेवन तुमच्या मुखार येता. आणि नांवां आसात तातूंत हय सांगली सगळीं नांवां. ओके. सो स्पोकन वर्ड फेस्टिवल फर्स्ट टायम जाता गोंयांत? कोंकणीन नक्कीच फर्स्ट टायम जाता. हांव दुसऱ्या भाशेन म्हणपाना, कित्याक कॉलेजींनी बी वेगवेगळे कार्यक्रम जाता, पूण अशे गोवा लेवलाचेर नक्कीच फर्स्ट स्पोकन वर्ड फेस्टिवल. पूण कॉलेजींनी बी आतां जेन्ना युवा महोत्सव जाता आनी वेगवेगळे न्ही, तातूंत जाता कार्यक्रम, उलोवपाचे कार्यक्रम जाता. खंय उलोवपाचें कितें आसूं, डिबेट आसूं, एज्युकेशन आसूं, कविता वाचन आसूं, हे स्पोकन वर्डूच खरें म्हण. पूण आमी सगळे प्रकार घेतात. जेन्ना कोंकणी उलय फुलय स्पोकन वर्ड फेस्टिवल तुम्ही म्हणता, पण थोडे लोक इंग्लिश सुद्धा प्रमोट करतात. सो हाव यू लुक एट दिस? आमकां कितें जाय न्ही, खंयची भास आमी कशें आयकता. हांव नांव घेना, एकटो राजकारणी एकदां पोर्तुगालाक गेल्लो आनी तो आयलो आनी सांगपाक लागलो, पोर्तुगालान म्हणपाक लागलो, येदी ल्हान ल्हान भुरगीं पुर्तुगीज उलयता. कितें उलयता काय म्हणपाक, 2 वर्सांची भुरगीं उलयता. ते आतां कित्याक उलयता, कित्याक ते आयकता. आमी कोंकणी कित्याक उलयता, आमी आयकता. जितली आमी आयकतले तितली आमी उलोवंक लागतले. म्हणून स्पोकन वर्ड कन्सेप्ट कितें आसा न्ही, फाल्यां आमी खंयचीय भास जर आमी आयकत रावले, फाल्यां गोंयकार तमिळनाडून आसल्यार तो तमीळ शिकतलो, महाराष्ट्रान आसल्यार मराठी शिकतलो, पंजाबान आसल्यार पंजाबी शिकतलो. थोडेच अशे लोक आसा की ते हरशींच खूब भासो शिकता, कित्याक तांकां तें आयकूंक मेळटा. आयकूंक मेळप हें खूब इम्पॉर्टंट. आतां जर आमी खुबशे जाण न्ही गोंयकार, केन्ना केन्ना आमी च्या घेवपाक गेल्यार आमी हिंदीन विचारता क्या है म्हणून. कित्याक विचारता, कित्याक आमकां संवय जाली ते हिंदी पिक्चरां पळोवन, आयकून. अशें न्ही की आमकां बरोवपाक वेगळी स्कील, बरोवपाक भास कळपाक जाय, वाचपाक कळपाक जाय, ग्रामर कळपाक जाय, स्पेलिंग कळपाक जाय, उलोवपाक न्ही, फक्त आयकपाक कळपाक जाय. पूण त्या खातीर आमी हे स्पोकन वर्ड अशा तरेचे जितले कार्यक्रम, म्हज्या मतान जे कार्यक्रम जातात, नाटक जाता, तियात्र जाता, गाणी, गीत, कांतार, हे जे कितें जाता न्ही, हे कोंकणीक फुडें व्हरता. आमी पयर मनोहरराय सरदेसायच्या यादीन एक कार्यक्रम केलो, थंय ल्हान ल्हान भुरगीं आनी चडशीं, म्हणजे हांव वेगळ्या तरेन म्हणना, पूण ही भुरगीं मुळावी गोंयची न्ही, म्हणजे तांची आवयभास कोंकणी न्ही, पूण तांच्या टिचरान तांकां शिकयलें आनी एका फाटल्यान एक 10-12 बाल कविता मनोहरराय सरदेसायचे ते म्हणटाले. आमी सरप्रायज, आमी आयकुना ह्यो. त्या टिचरांचेंय कौतूक आसा,
पूण ह्या हातूंतल्यान ती उलोवंक शिकता. GMCतले आमी कितले दोतोर पळयल्यात बरे कोंकणी उलयता, कित्याक त्यांच्या पेशंटा कडेन तांकां उलोवचें पडटा न्ही. म्हणून उलोवपाचें हें त्या खातीर. हांव मंगळूर वचूं, हांव हातून कोंकणान वचूं, हांव कॅलिकट वचूं, हांव कोंकणी उलयतां तांचे कडेन, कोंकणी लोकां कडेन. म्हाका तांची सगळीं उतरां कळना, पूण म्हाका तांच्या आवाजांतल्यान, तांच्या तोंडा वयल्या हातूंतल्यान कळटा मागीर की उलयतना न्ही आमी फक्त शब्द कळना, आमकां टोन कळटा, बॉडी लँग्वेज कळटा. आनी तातूंतल्यान आमी हो कार्यक्रम त्या खातीर केला. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक स्कुलान, खूब स्कुलान जाता हें, पूण सगळ्या स्कुलान जायना आनी लॉंग टर्म प्रोग्राम जायना, की पर्सनॅलिटी, व्यक्तिमत्व विकास जावपा खातीर ताणें ह्यो गजाली करपाकूच जाय. तांचो कॉन्फिडन्स, मनीस जेन्ना उलोवंक शिकता, बऱ्या तरेन उलोवंक शिकता, तेन्ना तांचो आत्मविश्वास वाडटा. सरकाराचो तेंको आहा तुमकां ह्या फेस्टिवलाक? सरकाराचो कितें तेंको आहा? आमी सरकाराचो तसो तेंको मागुना ह्या फेस्टिवलाक, कित्याक न्ही सगळ्यो गजाली सरकार करतले अशेंच आमी रावंक शकना. सरकाराक आमकां जेन्ना गरज आसतली मागतलेच आमी, आनी सरकार दितले सुद्दां. जेन्ना हे आसा डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेजीस आसा, नाजाल्यार आर्ट एंड कल्चर आसा, हे वेगवेगळ्या टायमार अशे वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक आदार करीत आयले. पूण आमकां ती शीण ना. हांगा आमी कितें केलां की पयलें पावल म्हणून आमी आमचे जे कोण मित्र आसात आनी तांकां आमचे मतां पडटा तांच्या कडल्यान आमी गेल्यात आनी तांच्या कडल्यान आदार घेतला. वेगवेगळे जे तुमकां लोगोज दिसता त्या लोकांनी आदार केला, कित्याक तांकांय हें पडटा की कोंकणीची उदरगती खातीर उलोवपाक चडांत चड लोकांनी उलोवंक जाय, मागीर फुडले पावल येतले. दुसरें प्रत्येक भाशेक ती दोन परंपरा आसता, एक मौखिक परंपरा आणि एक लिखित परंपरा. आता लिखित परंपरा म्हणटा तातूंतल्यान तुजें साहित्य निर्माण जाता, लोक वाचतात. पूण मौखिक परंपरा आमचे कडेन गोंयांत कशी आयले चलत, आमच्यो धालो आसा, पारंपारीक फुगड्यो आसा किंवा लोकगितां आसा, तातूंतल्यान मौखिक परंपरा फुडें आयल्या. हे मौखिक परंपरेंतल्यान भाशा शिकप चड सोंपें आसता, कित्याक प्रत्येकाक वाचूंक येता अशें ना. पूण भाशा जर शिकतलो जाल्यार पयलीं ती आयकुची पडटा, ती तुका सगळ्यांक सोंपी जाता. ही मौखिक परंपरा आमी फुडें व्हरता कोंकणीची. उलोवपांतल्यान चडांत चड लोकांक मेरेन कोंकणी कशी पावची हो ह्या कार्यावळीचो हावेस. आणि सगळ्यांक तुमकां रिक्वेस्ट करता की ऑगस्टाचे 20 तारखेक तुमी येयात अँड लेट्स सेलिब्रेट आमचे उलोय फुलोय फेस्टिवल वांगडार. देव बरें करूं.